शिरोडा आनी उजगांव पंचायत वाठारांत एकूय टीबी दुयेंती नाशिल्ल्यान भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी तांचो भोवमान केलो. टीबी दुयेंसा विशीं लोकां मदीं जागृताय करपाक एक्टर वर्षा उजगांवकर कॅम्पेनिंग करतली. भलायकी मंत्री हांणी उजगांवांत जाल्ल्या कार्यावळी वेळार अभिनेत्री वर्षा उजगांवकर हांच्या कामाची तुस्त केली आनी गोंय राज्या खातीर आतां मेरेन दिल्ल्या योगदानाक लागून सन्मान केला. विचारधारा तेचे माध्यमांतल्यान गोंय राज्यान आमी ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न चल्ला. आपल्या लायफान जे कितें अचिव्हमेंट्स करपाक जाय वर्षा उजगांवकरजीन ऑलरेडी केल्ले आसा. एन्ड आयज पासून गोंय राज्यान आमी जेन्ना पळयता की तेंच्या माध्यमांतल्यान जर कितें मॅसेजींग कांय तरूण पिढी कांय खंयचोय विशय आसल्यार ते व्हरपाक आमकां एकदम तेंच्या माध्यमांतल्यान त्या लोकां कडेन पर्यंत पावपाचो आमी प्रयत्न करता. आनी म्हाका दिसता आमचे लोक बी तांकां आवडटा आनी ते जे कितें म्हणटा ते आयकून घेता. आनी आयज ती आयज तेंच्या माध्यमांतल्यान हे टी व्ही मुक्त जो प्रचार आमी आयज चालू केल्लो आसा, जे आमी एक वेगळे तरेचे एक विजन घेवन आमी फुडें सरल्या, देशाचे प्रधानमंत्रीचे एक विजन की देश एक टी व्ही मुक्त देश जावंक जाय. पाप डी सिल्वाचो हांवें व्हिडियो पळयलो, मॅडम वर्षा उजगांवकराचो बी हांवें पळयलो, आनी तुमी सगळ्यांनी आनी जे कोणी रिल्स बी केल्या ही खरी बरी गोश्ट. आनी म्हाका दिसता की ह्याच माध्यमांतल्यान आमी आनी आमची पुराय टीम DHSाची आमची FDAची डायरेक्टर हांगा आसा, आमचो उजगांवचो आमचो सरपंच डांगी आहा, मॅडम आहा आमची शिरोड्याची सरपंच, आनी तुमी सगळे पत्रकार भाव आमचे डॉक्टर्स सगळे बरें काम करता. पूण हे सगळे फुडें व्हरपाक आयज वर्षा उजगांवकर सारके आमी तेंच्या सारके एक नामनेचे अशे एक कितें म्हणटा इन्फ्लुएन्सर म्हणू शकता, कारण तेंचे एक वेगळे तरेचो प्रभाव पडटा लोकांचेर. आनी तुमी जेन्ना सांगता लोकांक मग लोकांक मागीर ते सिरियसली ते घेवपाचो ते प्रयत्न करता. आनी खरेंच हांव तुमकां राज्याच्या वतीन तुमचे आभार व्यक्त करता. ही फक्त एड शूट जाल्या पूण ही घरा घरान पावप हें हेल्थ मिनिस्टरचें काम आसा. कित्याक ही एड शूट करून आमी खंय दवरतले, ते ड्रॉइंग रुमान दवरतले, आपल्या किचनान दवरतले, ती लोकां पर्यंत पाव जाय न्ही. प्रत्येक घरा घरान ही कॅम्पेन पाव जाय जाल्यारच ती यशस्वी जाल्या अशें हांव समजतलें. आनी तेन्नाच म्हाका आनंद जातलो. म्हाका ब्रेक जाय म्हणून न्ही, तर जर हांवें ती एड केल्या, खंयचोय आमी सिनेमा करतात तेन्ना आमकां अशें दिसता तो लोकां पर्यंत पाव जाय. केन्ना केन्ना तो पावना, कित्याक ताचो सब्जेक्ट लोकांक आवडना. पूण हातूंत न आवडपा सारकें कांयच ना. हो हावजफूल जावंकूच जाय. ही एड फिल्म हावजफूल करप हें तुमच्या हातान आसा. तर तुमकां हांव सगळ्यांक आवाहन करतां, हांव तुमकां विनंती करतां की तुमी ही एड कॅम्पेन आनी ही एड कॅम्पेन तुमकांच न्ही म्हाकाय ती लागू जाता. प्रायमा खातीर रिपोर्टर तुकाराम मराठे पणजी.